Let's have a look at the news in detail. Sirsem Mapsa-based taxi driver Jeevan Chari was found to be murdered by unknown person in Khanapur in Karnataka. His body was found in Jamboti forest in Karnataka and robbed of cash, gold ornaments along with his car. Jeevan's face found burned at the spot by the accused to hide his identity. His family had earlier filed a missing complaint at Valpoi police station, but Karnataka police has failed to crack the case. Family demands immediate arrest of the accused. वाटेर मेळना फुडें तांकां घेतलो आनी येयलो तो तेंचे हात केलो दिसता ताका आनी ते बेळगांव वचपाचें आहलें खंय ते आनी ते आहले ते चडले भितर आनी हांगासर येयले वाघारा कडेन आनी म्हाका सांगपाक येयलो ते दोग जाण कोण आसा ताका सांखळे पावूंक जाय अशें सांगलें तेंच्यान गाडयेन कितें उलप जालें कोण जाणा बेळगांव वचपाचें आहलें काय कितें मागीर तेणी हांगासर येयलो आनी म्हाका सांगून लागलो तो तांकां पावंक वयता म्हणून सांखळे पावंक वयता म्हणून हांवें ना ते बेळगांव वचपाचें आसा म्हणून हांवें म्हणलें नाका म्हणलें तूं खंयच वचूं नाका बेळगांव वचूं नाका आनी आसूं नाका वचूं नाका म्हणलें तर तांकां घेवन येयला न्हू आतां आपूण ताका सांखळे पावता आनी येता अशें सांखळे पावंक वयता घरांतसून येयला आनी चडलो गाडयेर आनी गेलो पावपाक रोखडो येता म्हणलो आपूण सांखळेसून येता म्हणून हांव वाट पळयता तेजी येतलो असो म्हणून पळय जाल्यार येवंक ना सांखळे पावोवंक 10:30 जालीं कितें 10:30 येवंक ना म्हणून तुका हांवें फोन केलो ताका मागीर 2 वरांनी येता म्हणलें रोखडो येता मागीर फुडें पावलो फुडें येलें सर तेणें ताका घाटार आपूण गप्पा ताका फुडें व्हरना फुडें घाटार पावना फुडें फोन केलो हांवें 2 जालीं 2:30 जातलीं जालीं कित्याक लेट हांवें फोन केलो ताका तो पावलो काय म्हणून तूं म्हणलो आपूण म्हाका घाटार पावलो म्हणलो हांवें म्हणलें ताका अरे फुडें वचों नाका खालेलो मरे म्हटलें तर ना तेंच्यांनी फोर्स केलो आपूण फुडें पांय म्हणलो घाटाचेर आपूण येता म्हणलो घाटाचेर रोखडो 2 वरांनी येता आपूण हांव म्हणलो न्हीद हांव म्हणलो आपूण येता म्हणलो आनी फुडें 2 वरांनी येता म्हणून हांव रावलें गव्हर्मेंट आतां येतलो असो म्हणून मागीर पळय जाल्यार फोन लायलो परत ताका फोन लागलो नाहलो परत फोन जाल्यार परत तूं फोन लागत नाहलो म्हणलें आतां येतलो म्हणून हांव पळय जाल्यार येवंकूच ना आतां म्हणलें फ्लाटा गेलो म्हणलें तो बेळगांव गेलो दिसता म्हणलें बेळगांव तुका हांव म्हणलें आतां हरी मंदिरान वयता न्हू तो थंयच गेलो दिसता म्हणलें सकाळीं फुडें परत हांव हांगासून देवळान गेलो सकाळीं फुडें आनी मागीर येतलो म्हणून वाट पळयता मागीर येवंकूच ना तो ते येवंक ना म्हणून वाट पयली तेजी दनपार पर्यंत आनी 11:30 सुमार म्हापसा पुलीस स्टेशनार गेले आमी थंयसर कितें तरी कंप्लेन लॉज करतले म्हणून तेजें आधार कार्ड बी घेवन गेले थंयसर थंय वचना फुडें थंय आमकां म्हणलें तुमी हांगासर लॉज करूं नाका ज्या जाग्यार लास्ट मोबायल ट्रेस जाल्लो कॉल येयल्लो पळय ते थंयसर तुमी जे ज्युरिडिक्शन आहा थंयसर वचा म्हणाले ते म्हणाले तुमी वाळपय वचा म्हणून जालें कितें आमी थंयसून मागीर आतां म्हणलें वाळपय वचपाक इतको वेळ लागतलो जाल्यार समतीच म्हणलें मोटरसायकल घेवन म्हणलें समतेच वचून सोदूंक वचया म्हणल्यार हांव आनी ते दुसरे समतेच घेवन मोटरसायकल घेवन थंय गेले सोदपाक गेले जाल्यार मदीं आमी फुडें वचता जाल्यार खंयसर केरी गेले तेजो केरीचे CCTV आसता जाल्यार पयले पण ते CCTVन बी ते कांय CCTVच नासले थंयसर रिकॉर्ड सुद्दां तेंचे रजिस्टरार बरयल्ले नासले परत तशेंच आमी फुडें गेले जाल्यार तेंचे ते वयर चोडला घाट काडून एक्सायजाचें ऑफिस आहा थंयसर आमी ते फुटेज बी मागपाक पयले पण ते फुटेज कन्नड लोक बी ते कम्युनिकेट जायना जाले तितके उलोवप तेंचे कडेन जायना जालें आनी तेंचे कडेन पासवर्ड बी नासले कारणान ते रिकॉर्डिंगूय दाखोवंक शकले ना मागीर आतां परत फर्दर आमी चवकशी करपाक रजिस्टरूय चॅक केले जाल्यार रजिस्टरारूय थंय एंट्री ना आतां कितें जालें थंयसरूच आमी मागीर म्हणलें एक काम फुडें करया थंय आमकां कोण म्हणल्यार तुमी एकदम खानापूर पुलीस स्टेशनार वचा पण आमी खानापूर गेले जाल्यार थंयसरूय PSI नासलो थंयसर मागीर थंयसर तेजे एक्सायजाचें मेन ऑफिस आहा आनी आयतार आसल्या कारणान थंय बंद सगळें बंद आसलें थंयसर
ती आमकां फुडली इन्क्वायरी करपाक गावना थंयसर. मागीर जालें कितें की दुसरे दिसा फोन येयलो की हांगासर वाळपय कंप्लेंट जी रजिस्टर्ड केल्ली आमच्या भावजयेन वचून, तर रातचे तेंच्यांनी सिम ट्रेस केले. तर सिम ट्रेस करिना फुडें ताका बेलगुंडजी म्हणून थंय गांवाचो थंय हे गावले, थंय सिम लास्ट ट्रेस केल्ले म्हणून. मागीर हांव खानापूर जो आसलो पळय थंयसून सोमतोच बेळगांव गेलो आनी थंय गांवान सोदपाक ट्राय केली हांवें की बाबा ती गाडी बिडी मेळटा काय म्हणून, पूण ते तितके ना गांवान थंयसर. मागीर परत सोमार जालो, मंगळार दीस मागीर कळ्ळें म्हाका की बाबा अशें जाल्लेलें आहा थंयसर. बाबा हांगासून फोन येयलो की आमचो सरपंचाचो की हांगासर जांबोटीच्याच कुशीक बेळगांव वयताना थंय एक बॉडी गावलेली आसा, लायसन बी गावल्ली आहा. मागीर ते आमी तेजो सर्च करून वयता जाल्यार पळयता तेजे खरेंच आयडी बी गावली आमकां थंयसर, आनी आयडी तेजी बॉडी बी आमी आसली, आमचे सयऱ्या आसले. तर आमी पयले जाल्यार तीच बॉडी तेजी. तर आमी इतकेंच मागता की आमकां पुलिसान बी कडेन नासोवचें न्हू. आमी कितें आहा आमकां कायदे खबर ना, रजिस्ट्रेशन खंयचें लागता आमकां खबर नासता. पूण आमी आतां खंय गेले जाल्यार आमकां एटलिस्ट हेल्प तरी करची तेंच्यांनी. नासत राव जाल्यार ते थुपेळ वयता थुपेळ. आमकां आमी सगळे कितें कायद्याची बी शिकून येयल्ले ना तितके. पूण आमकां पुलिसान म्हापशे जर तितके बाबा थंयसून जर इन्क्वायरी केल्ली तेजे न्हू जाल्यार तरी हेल्प जातली आसली कितें तरी. पूण तितकी ना कायद्या कडसून. Video journalist Prakash Gadekar from Mapsa for HCN.